Prashant Rao was on Wednesday elected unopposed as a sarpanch of Rinoda Panchayat. He listed out his priorities that included a crematorium in Rinoda and reconstruction of building for Panchayat Ghar that will also house a hall and shops. He said that the local MLA Babu Asgaonkar has assured to take up development works in the village. बिनविरोध निवडून दिलो आसा आनी हांव तेंचे आभार मानतां. परत पळोवंक गेल्यार आतां आमचे सरपंच एक सरपंच भरत गावडे आसले आनी डेप्युटी सरपंच आमची अपर्णा परब तेंच्यांनी आतां फुडें बरें काम चाललें तेंचें. आतां फुडें आपूण हांव म्हाजी फस्ट प्रायोरिटी म्हणजे पयलीं गांवांत लोकांचे आमच्या सातय वडान अशें मसुंडी ना क्रमरटी ती पयलीं घेतले. त्याच्या उपरांत तशी आमची बिल्डींग आहा, बिल्डींगेचो फस्ट फ्लोर आहा, आपलो हॉल आहा तो हॉल कॅन्सल करून थंय आमी पंचायत व्हरतलो आनी सकयलो ग्रावंड फ्लोर आहा तो फूल शॉपांक आनी अशें बाकीचे हेका करतली. तशें टॉप फ्लोर फस्ट फ्लोर सेकेंड फ्लोर व्हरतले आमी हॉलाक अशें आमी हे थारायले. आनी आमची ही अशी एकच पंचायत आहा गोंयांत, बघूंक गेल्यार दोन आमदार लागतले, एक मांद्रे कॉन्स्टिट्युएंसी आमचो दयानंद सोपटे सायब आनी आमचे पेडण्या कॉन्स्टिट्युएंसी आमचे मंत्री तशेंच आमदार आनी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू आजगांवकर. आयज म्हाका दिसता आमच्या आजगांवकर सायबान इतको डेवलपाच्या बाबतींत तर 99% तेणी आमकां उत्तर दिला खंय कशें कितें करपाक जाय डेवलप. सो आपणाक तुमी फक्त प्रपोजल घाला आपूण रेडी करता सगळें कितें आसा तें तयार करून तुमचे आपूण करून दितलो अशें तेणी आमकां सांगलें. सगळ्या मेंबरांनी बिनविरोध निवडून दिलो आणि मी इलेक्शनात सुद्धा बिनविरोध निवडलो. त्याच्या पहिली तीन फावटी माझा भाव हा खुर्चीर सरपंच म्हणून आशिल्लो. त्याच्या उपरांत माझी मिसेस ह्या खुर्चीर सरपंच म्हणून बसली आणि बिनवडकरांचो म्हाका एक अभिमान असा की आज 30 वर्सां म्हाका त्यांच्यानी राजकारणात ह्या खुर्चीर बसपाचो मान दिलो आणि मी माझ्यान जायते कामां केली. म्हाका बाबू आजगांवकर इतको सपोर्ट असा. आणि आमचे इलेक्शन झालेले आहा परत सरपंच आमचो प्रशांत राव हेका आमी बिनविरोध निवडून हाडलेलो आहा आनी आतां तेणी सरपंच म्हणून सगळ्यांची सातय वडांची आमची कामां पळोवपाची करपाची आनी आमी तेच्या कडल्यान करून घेवपाची. आमकां म्हणून आतां दोनूय आमदार सोपटे आनी बाबू दोगूय आमकां मेळ्ळेले आहा, दोगांयनी आमकां हॅल्प करपाचो आनी आमची फुडें कामां करून दिवपाची. आतां आमचो प्रशांत राव नवीन सरपंच निवडून हाडलो आसा. आमी ताका सातूय मेंबरांनी बिनविरोध निवडला. आमची कामां जी आसा ती पंचायतीची खंयच्याच मेंबराची अशी हें जावंक ना, म्हणजे आमचे सदींच सहकार्य सगळ्यांचे आनी तेंच्या वतीन आमच्या पंचायतीची कामां बरे भशेन चलता. तशेंच भरत गावडेन सुद्दां आमकां खूब सहकार्य केलां आनी आतांय बीन आमच्या रावान अशीच आमची कामां सरून आमकां सहकार्य करता. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी पॅनजीम.